The Ponda Municipal Council has begun demolishing illegal structures encroaching on footpaths in Ponda city after issuing prior notices and following court judgments. Council Chairperson Virendra Dhavlikar said the drive aims to ease pedestrian movement and added that the municipality is in the process of introducing a pay parking system in the city soon. जी डेमोलिशिंग चालू आसा हे एक्चुअली पयलींचें म्हणजे जेन्ना सुयेश खांडेपारकर आशिल्लो ते टायमा वयले मॅटर. आतां कितें जालां, आतां काल जे देवदास शिरसयराचें काल डेमोलिश केलें ताचेर रघुनाथ वेरेकर ताची कंप्लेन आशिल्ली. तेन्ना ताका शोकॉज नोटीस बीन धाडलेली. ताच्या नंतर ताचें हियरींगूय जालें आनी ताका सांगलेलें की तुजी ती शेड तुमी काडात म्हणून. तेणी काडूं ना म्हणून मागीर ती चीफ ऑफिसरान मागीर एक्शन घेवपाक पडली. सो आजूय म्हाका दिसता तुमी खंय तरी डेमोलिश केल्ले आसा. हय, डेप्युटी कलेक्टरान तांकां आमकां ऑर्डर दिल्ली की तेंची इलिगल जी शेड आसा शिरबुडकराची ती डेमोलिश करची म्हणून. तेन्ना तांकां हियरींग न्ही जाल्लो, तांकां शोकॉज नोटीसूय धाडलेली. तेच्या नंतर तांकां सांगलेलें की बाबा तुमी काडून हें करा म्हणून, काडा म्हणून. तेणी काडूं ना म्हणून मागीर सीओन एक्शन घेतली. सो लोकांच्योय जायत्यो कंप्लेनी येतात की फुटपाथ आहा पळय न्ही थंय फ्रूट वेंडर्स आनी ते बसता आनी ते क्लोज करता म्हणून. ताचेर कितें रिएक्शन घेतलें तुमी? तुमी आतां पळयलां आसतलें, हांव जेन्ना चॅरपर्सनाचो हांवें हांगा ताबो घेतलेलो तेच्या नंतर हांवें फुटपाथ जें कितें आसा तें क्लियर करपाचेर ट्राय केली. तेच्या नंतर आमी फुटपाथ गेले 2 वीक दिसता म्हाका कोण आसनाशिल्ले. आज जालें कितें, आमी तांकां काडलेले आसा. थोडे आतां आसा तेय बीन आमी काडटले. कोण काडून सुद्दां बसता, थोडे आमी पळयला काडून सुद्दां थोडे बसता. तांकांय बीन आमी ताका काडटले आतां परत. तेच्या नंतर जे क्लोथ वेंडर जे आसा त्या मिटींग जाली तेन्ना आमकां बाकीचे कावन्सिलरांचें मत कितें आशिल्लें, एक दीस बसता ते थंय आमचे बोरकाराच्या ऑपोजीट समोर बसता, तांकां थंय बसुनी